Senior Minister Sudhin Dhavlikar said the proposed IIT Goa campus at Pharmagudi has been under consideration since 2014 during the tenure of former Chief Minister late Manohar Parrikar. He said land from Goa Engineering College was allotted for the project and the process had moved ahead without major objections. Dhavlikar added the government will consider all aspects before taking a final decision. IIT प्रोजेक्ट 2014 गव्हर्नमेंट ऑफ इंडियान गोंया चालू करचो म्हणून निर्णय घेतलो आणि त्या वेळार मुख्यमंत्री आमचे पर्रीकर आशिल्ले आणि गोवा इंजिनियरींग कॉलेजीत जसो NIT प्रोजेक्ट चालू केलो आणि IIT प्रोजेक्ट चालू केलो आणि हे दोन्ही प्रोजेक्ट चालू करता आसतना ताणें ठरयल्लें IIT प्रोजेक्ट हांगाच दवरचो आणि NIT प्रोजेक्ट जो आसा तो शक्यतो बेगिनात बेगीन हांगा व्हरचो दुसरे कडेन व्हरचो पूण हे जमनी सोदतसर NIT जवळ 12 वर्सां फर्मागुडयेर उरली आनी त्या नंतर कोंकणीत गेली IIT आज फर्मागुडयेर 4.5 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन जी गोवा इंजिनियरींग कॉलेजीची कॅम्पसात 1963 जी भाऊसाहेब बांदोडकारान आसतना एक्वायर केल्या ती जमीन IITक दिली गेल्या कोणी तातूंत पेनिंग जावपाचें कारण ना कारण ती गव्हर्नमेंटाची जमीन आनी इन्स्टिट्यूशनां झोन म्हणून ती डिक्लेअर जाली हांव ताचेर चड सुचोवपाचें करना बांदोडा पंचायतीन जो धोरण दवरलां तें वेगळें आनी सरकाराचें धोरण वेगळें आसा ह्यातूंत आतां एकत्रीतपणे निर्णय कसो घेवप हें सरकाराचें काम आसा.